कुंकळी पायराबांद वाठारात अंडरग्राउंड इंटरनेट केबलिंगाचे काम चालू असताना उदकाचे मुखेल पायप फुटले ते फुटले उदकाक वाट करून दिवन उदक न्हंयन सोडला। उदकाची कशे तरेन नासाडी चलयल्या ते सांगता रमेश नाईक राऊत। गोंयांत गोंयकारांक उदकाचो त्रास जाता आनी मोठमोठ्या विलांक उदका पुरवण जाता। गोंयकार उदकाक धडपडटा। देखीक मडगांव कुंकळी पायराबांद वाठारांत इंटरनेट केबलिंगाचें काम करतना उदकाचे पायप फोडून उडयले। सुवातेर इंजिनियर वा सुपरवायझरय ना। सुवातेर खणून वाट करून उदक न्हंयन सोडले। आज हांगा जी उदकाची मोठी पायपलायन जी मेन पायपलायन आसा ही फुटले कडेन आसा आनी हें उदक जें आसा हें आख्खें खळी मारून न्हंयक सोडले कडेन आसा आनी हेका जबाबदार PWD। आमी इतल्या खातीर PWD म्हणटात कित्याक हांगा जें काम चलता हें पायप फुटपाचें कारण म्हणल्यार हांगा अंडरग्राउंड जे इंटरनेट केबलाचें काम चालू आसा आनी हें काम चालू आसतना हांगा मेन पायपलायन जी आसा ही फोडली। फोडटरेक हांगा ह्या हेणीच एक खळी मारून हें उदक सगळें जें आसा हें न्हंयक सोडले कडेन आसा आनीक लाखांनी लिटर उदक जें आसा हें वेस्ट जाल्ले कडेन आसा। गोंयांत उदकाची पुरवण तात्पुरती कमी जायत चल्ल्या। लोकांक 2 वरां उदक लेगीत नशिबान ना अशी गत जाल्या। लोक उदकाक लागून धडपडटा पूण सरकाराची कामां पळयल्यार पाणी वाचवा न्ही पाणी वाया घालवा ही परिस्थिती स्पश्ट जाल्या। पायराबांद उदकाचे पायप फुटिल्ल्यान कितलेशेच उदक पेड्ड्यार जाला। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।